कायद्याप्रमाण लोकप्रतिनिधींनी आपल्या मालमत्तेचं स्टेटमेंट लोकायुक्ताक दिवपाचो असता। 31 मार्च 2017 सावन ह्या लोकप्रतिनिधींनी मालमत्तेविशीं कसलेच डॉक्युमेंट दिल्ले ना। हे लिस्ट आता विधानसभेन दवरला। मुखेल सचिव, पंचायत सचिव, सीओ, सीसीपी आनी जिल्लो पंचायतीच्या ऑफिसरांक लोकायुक्तान पत्रां बरोवन जाली, मात 2019 लागलो तरी तांची जाग माग ना। लिस्टान कोण कोण आसात ते पळयात। 173 पंचायतींतले 925 पंच वांगडी, 12 नगरपालिकेंतले 91 नगरसेवक, सीसीपीचे 9 नगरसेवक, दक्षिण गोंयचे 12 झेडपी, उत्तर गोंयचे 6 झेडपी, एकूण 1044 लोकप्रतिनिधी। आता लोकायुक्तान हे लिस्ट विधानसभे मुखार दवरला। 2 म्हयन्या भितर जर मालमत्तेचो स्टेटमेंट लोकायुक्ता मुखार दिना जाल्यार तांची नांवां लोकायुक्त खबरापत्रांनी जाहीर करूंक शकता। तितल्यारूय मालमत्तेचो स्टेटमेंट फायल जालो ना जाल्यार लोकप्रतिनिधी अपात्रूय जावंक शकता। जशें की कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीन मॅन्डेटरी केला हर एक इलेक्टेड वॉर्ड मेंबराक आपलो एसेट लोकायुक्ता फुड्यान डिस्क्लोज करपा खातीर। जशें की प्रेसाच्या माध्यमांतून म्हाका कळून येयलें की 1000 ते 1500 लोकांनी जे इलेक्टेड वॉर्ड मेंबर आसा तेंच्यांनी आजून आपलो जो एसेट आसा ते लोकायुक्ता कडेन डिस्क्लोज करूंक ना। खरें कायद्याच्या दृश्टीन जर तर पळोवपाक वचत आनी फाल्यां जर तर पंचायत इलेक्शन येत आनी त्या इलेक्शनान जर तर ह्या वॉर्ड मेंबरांनी जर तर डिस्क्लोज करूंक ना आपलो एसेट लोकायुक्ता कडेन जाल्यार इवन तेंच्या अगेन्स्ट कोण तरी कोर्टान वचून तांकां डिस्क्वॉलिफाय करूंक शकता। सो अपील करता सगळ्या वॉर्ड मेंबरांक जेणे कोणी लोकायुक्ता फुड्यान आपलो एसेट जर तर डिक्लेअर करूंक ना जाल्यार बेगीचे बेगीन ताबडतोब करचो। परिस्थिती पळयल्यार बरेचशे लोकप्रतिनिधी घडये लोकायुक्ताक सिरियसली घेनात, मात चडूच जाल्यार प्रकरण अपात्रताये मेरेन पाव येता। प्रुडंटा खातीर महेश घाडी।